हमारे बीच में पधार चुके हैं। सारे छठ व्रतियों को, सारे मार्मागोवा तालुक्यातल्या सगळ्या लोकांची, आमचे बाब दाजी साळकर आनी संकल्प आमोणकर आनी तेंचो वेटरन एसोसिएशन हांच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन गेली 5 वर्सां ते छटपुजा हांगासर आयोजन करता. अंदूच्या छट पर्वाच्या विशयाचेर, विशेश करून छटपुजा तेंच्यांनी आमच्या बायणाच्या बिचाचेर आयोजन केल्ली. हांव तेंचे पयलीं दोगांय आमदारांचे आनी तेंच्या बरोबर आसलेल्या आमच्या सगळ्या आयोजन समितीचे खूब खूब अभिनंदन करता. अभिनंदन इतक्याच खातीर, ह्या निमित्तान आमी म्हणटा की बायणा बीच हो लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय. एक काळ आशिल्लो ज्या बायणा बिचाक वांकड्या नदरेंतल्यान लोक हांगासर पळयतालो, बट ह्या छट पुजेच्या उपरांत म्हाका दिसता ह्या बिचाचें म्हत्व आनी जी पॉझिटिविटी वाडपाक जाय, ती निश्चित रित्या खूब मोठ्या प्रमाणात ताजी पॉझिटिविटी जी आसा ती ह्या बिचाची वाडलेली आसा. आनी गेली 6 वर्सां जेन्ना छटपुजा हांगासर जाता, तेन्ना निश्चित हो आतां बीच एक बरो बीच आनी बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसलेलो बीच म्हणून डेव्हलप जावपाची गरज आसा. गोंयांतलें ट्युरिजम जशें फक्त आमी म्हणटा की आमच्या कलंगूट आनी वागातूर ह्या बिचाचेर आसा, त्याच पद्दतीचें ट्युरिजम आतां ह्याय बिचांचेर येवपाक सुरवात जातलें. हे छटपुजा हे ताका एक निमित्त आशिल्लें आनी निश्चित रित्या येता तो काळ ह्या बिचा खातीर एक बरो काळ आसतलो. आनी हांगासर ट्युरिजम डेव्हलपमेंट करपा खातीर हांव संकल्पाक सांगता, भिवपाची गरज ना म्हणून. हांगासर जे इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगासर जाय, कदाचित टॉयलेट्स आसतले, चेंजींग रुम्स आसतले, बाकीचे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर एक थोड्या दिसां भितर हांगा डेव्हलप करतले आनी बरो बीच म्हणूनय नांवा रुपाक येतलो. आमचो हांगासर आशिल्लो highway, it is one of the best attraction. आज कितलेशेच लोक हो जो आमचो कनेक्टींग हायवे जो आसा पळय न्ही, it is an coastal highway, एकमेव गोंयांतलो कोस्टल हायवे हो पळोवपा खातीरय हांगासर लोक येता. आज हांव जेन्ना हायवे वयल्यान वत येतना पळयतालो, it is a very beautiful scenic हो पळोवपा खातीर दिसतालो. त्या खातीर त्या दोगांयचे त्या छट पर्वाच्या विशयाचेर, छट पुजेच्या निमित्तान हो भारत देश एकता आनी अखंडता हातूंत नटलेलो आसा. विविधता से एकता हे जे आमी म्हणटा, हे परत एकदा तेंच्यांनी हांगासर साकार करून दिलें. त्या बद्दल हांव दोगांयचें अभिनंदन करता. आनी हांगासर जमलेले सगळे उत्तर भारतीय आमचे सगळे, पयल्यात पयलीं आमी सगळे जाण भाव भयण आसात, ह्या देशाचे नागरीक आसतले. त्या खातीर तेंचेय बी हांव अभिनंदन करता, तांकां छट पुजेच्यो शुभेच्छा दिता आनी आमी सगळे जाण ह्या गोंयच्या विकासात, गोंयच्या उदरगतीत वांटेकारी जातले, इतकेंच सांगता. छठ पूजा हांव ऑर्गनायज करता. आमचे वास्कोन नॉर्थ इंडियन्स, म्हणजे वास्कोन म्हणचे पेक्षा मुरगांव तालुक्यानूच नॉर्थ इंडियन्स खूब आसा आनी नॉर्थ इंडियन्सान ही पुजा खूब मनयता. सूर्यदेवाची ही पुजा आसा आनी आज सूर्यास्ताक आनी फाल्यां सूर्योदय जातकूच ही पुजा समाप्त जातली. हाचें म्हत्व खूब आसा. म्हणजे जो सूर्यदेवता आमकां सगळ्यांक उर्जा दिता, आज आमकां जिवंत रावपा खातीर जो उर्जा दिता, त्या सूर्यदेवताची आज ही पुजा आसा. हांकां नॉर्थ इंडियन्सान जितलें म्हत्व आसा, तितलेंच आज खंय तरी गोंयकार पसून हातूंत सहभागी जावपाक लागल्या. आनी आमच्या देवाची पुजा म्हणटकूच आज तुमी पळयलें की आज बायणा बीच पयले पयले लास्ट वर्सा आमी 4000 लोक आशिल्ले, मागीर 6000 जाले. आज कांय ना म्हणल्यार 8 ते 10 हजार लोक हांगा येवन ही छठ पर्व मनयतात. हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या आमच्या उत्तर भारतीय लोकांक, जे हांगा येवन हे पर्व मनयतात. म्हणजे हांच्या कडल्यान आमकांय ह्या देवता बद्दल, ह्या पर्वा बद्दल खूब कितें शिकपाक मेळटा. आनी हांव युव्हीएची टीम, म्हणजे युनायटेड वेटरन एसोसिएशन, आनी आमची टीम, म्हणजे जी भारतीय जनता पार्टीची पूर्ण टीम, हांगा हांव देव बरें करूं म्हणटा. अतोनात एक 10 दीस आमी ताच्या फाटल्यान आशिल्ले आनी आज गेले 3 दीस आमी दीस रात हांगा मेहनत करताले. आनी आज खंय तरी सीएमान येवन, आज सीएमूय हांगा आयिल्लो. आमचे दोन तीन गोश्टी आशिल्ल्यो सीएमाक हाडपाचे आनी त्यो आमकां साध्य जाल्यो अशें दिसता. हांव मागता की छठी मैयाच्या आशिर्वादान खंय तरी हो बिचूय बी गेले कितलेशेच वर्सां ताचें काम जायत ना, हांगा कांयच पॉझिटिविटी कांयच येना. हें म्हाका दिसता छठ पर्वा भितर एक शक्ती आसा. आनी म्हाका दिसता आज जेन्ना सीएम उलयला की हाज्या फाटल्यान रोखड्याच हो बीच डेव्हलप जातलो म्हणून, म्हाका खूब उमेद जाता. फाटीं रोहन खंवटे सर पसून जेन्ना टुरिझम मिनिस्टर आयिल्लो, ताणें हांगा बिचार देंवतकूच सांगिल्लें की ह्या बिचान एक पॉझिटिविटी आसा म्हणून. इतलो सुंदर बीच हो आसा आनी हो सगळ्या मुरगांव तालुका खातीर सीएमान सांगलां आपूण डेव्हलप करून दितलो. म्हाका दिसता ह्या छठ पुजेच्या निमित्तान जे सीएमान आमकां गिफ्ट दिलां आनी आनी सांगलां की रोखड्यात रोखडे हांगा ह्या बिचार काम सुरू जातलें. म्हाका दिसता हे सगळ्या मुरगांवकारांक आनंदाची गोश्ट आसा, खुशयेची गोश्ट आसा. ह्या छठ पर्वाक हांव सगळ्यांक परत एक शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. खुशीचो दीस, कित्याक आयज आख्खे उत्तर भारतीय जितले लोक आसले आमच्या मुर्मगांव तालुक्यांत, आयज आमी पळयताले कितें कितलीशीं वर्सां जाली हांगा बायणा बिचाचेर छठ पुजा जाता आनी आयज जेन्ना ऑर्गनायज केल्लेली तेन्ना ती ऑर्गनायझेशन आख्खे मुर्मगांव तालुक्याचे हजारांनी लोक हांगा उपस्थित आसलेले. सो लोकांनी एक दाखोवन दिल्लेलें आसा, ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या अंदर हेंकां जो पार्टीचेर जो विश्वास आसा आनी त्या विश्वासाचेर आयज जे हजारांनी लोक भायर सरून आयज ह्या बिचाचेर छठ पुजेक लागून उपस्थित जाले. सो म्हाका एक आयज बरो एक उमेदीचो दीस दिसलो, कित्याक आयज आख्खे, कित्याक आयज आमी जेन्ना म्हणटा भारत देश, तेन्ना आमी म्हणटा भारत देशांत आमचे सगळे प्रकारचे लोक, धर्म, जातीचे लोक आसा जे आमी एकट्टा वांगडा आसा म्हणून. तशेंच आयज आमी दाखोवन दिलें की प्रोग्रामाक, छठ पुजाक आमच्या उत्तर भारतीय लोकां बरोबर आमचे सगळे गोंयकार लोक आयज वांगडा रावन ही पुजा केलेली आसा. त्याच प्रमाणे आयज हांगा मुद्दम सीएमान उपस्थिती दाखयली आपली आयज आनी तेन्ना सीएमान आमची थोडेशे गजाली नजरेक हाडून दिले कितें बायणा बीच जो आसा तो आमचो अनएक्सप्लॉयटेड आसा, अजून एक्सप्लॉयट जावना, बाकीच्या बिचा भाशेन ना. सो ह्या बिचाचेर मॅक्सिमम डेव्हलपमेंट, टुरिझम एट्रॅक्शन करपाक लागून आमकां ताजो सपोर्ट जावो म्हणून. आनी आमकां सीएमान एश्युरन्स दिल्लेले आसा, जे सपोर्ट जाय बायणा बिचाचे टुरिझमाच्या बाबतीत, तेणें आमकां सांगला हे थोड्याच दिसां भितर तो करतलो. त्या प्रमाणे आमी प्रोजेक्ट केलेले आसा हांगा. आतां आमी पळयता हांगा दोन शॅक आसा. हांवें मुद्दम सीएमान सांगला की दोन शॅक जी आसा ते शॅक जी शॅकाची जी पॉलिसी आसा, टुरिझम पॉलिसी, कितें बाबा तेंच्यांनी टुरिझम डिपार्टमेंटाक पयशे भरपाचे, बट फक्त बायणा बिचाचेर अशें आसा की हे शॅकवाल्याक टुरिझमा कडेन पयशे भरचे पडटा आनी एमपीडी म्हणटा हो बीच आमचो, तांकां पयशे भरचे पडटा.